फुलां झाले बोटां तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेट काढताना फुलां झाले बोटां तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेट काढताना हांव तेडो तूं कपाल रंगलो बांद मोगासो हांव कोळो तूं वावी गुंतलो पासवेंगेसो गुंतलो पासवेंगेसो फुलां जालीं बोटां तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेट काढताना कुपां नेसलेल्या आंजा बरी तूं आज सोंपताय नेसनात्या धोव्या चान्ने पंगतेल्या चंद्रा बरी तूं आज परजळटाय घरच्या दिव्या जिणीभर सांबाळटलो तुका दिल्लें तें उतर आनी फुडें जियेतलो मोगा तुजेच खातीर फुलां जालीं बोटां तुवे हात धरताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेट काढताना फुलां जालीं बोटां तुवे हात धरताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेट काढताना तो केलो हांव कपाल रंगलो बांद मोगासो तू काळो हांव वावी गुंतलो पासवेंगेसो गुंतलो पासवेंगेसो I don't promise skies without rain or a life untouched by pain, but I promise to stand through the storm, to hold you when the night feels long. I won't be perfect, but I'll be true, and every day I'll choose you, not just in joy, but when it's hard, I'll love you with my whole heart. This is my vow before the King, to love you more than anything, to walk in grace, to serve, forgive, to lay down self so love can live. I give you all, not just for now, for every breath. This is my vow. When time has worn our faces thin, and years have carved their lines within, I'll still be reaching for your hand. मोगाच्यानो या कुटुंबाची सांजे जावन आसी मिशाल लग्न अभ्यासाक स्वीकार करूंक देव तेंपला वेच्या खातीर हांगासर आयती जाल्या कुटुंबाची शारतीन मोरये मायेची ससाई मागून आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणले गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गे उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं
करतोया सरेस परा देवा आज व आमची बहीण मिशाल मॅक्लिना संगी लग्ना बेसांत एक वाटून त्या घरात जावन बाई सरतना तिचेर तुजी भरपूर बेसांव वतो एक वडी जावन बाई सरोन वेची ही आमची बहीण संगातीनी संगी परत हे घर प्रवेश जात असताना सुपड लग्नाची भीत बांदूंक गरज कृपा तांकां दी ह्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हणून मागता हांव आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार करता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकीला आमच्या तशी आमची पातकां भोगत आनी आमकां दाळे पडत दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार मरिये मायेची ससाय मागून मागया नमान बरे कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव व्हड तुज्या जेजू मगे देवाक मान कर म्हणया महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सौम्या देवासोया तो बरो सौम्या देवासोया तो बरो सौम्या देवासोया तो बरो मोगा परिमिताचो देवासोलो सौम्या सर्वाय काळी वाकांतलो महिमा संसकाळी ताजनाचो सर्वाई या संसारी रायमा सर्वांचो सदाकाळी सौम्या देवासोया तो बरो सौम्या देवासोया तो बरो सौम्या देवासोया तो बरो मोगा परिमिताचो पुत्रा सोवे अवकार मरिया आशीर्वाद देवांकां सांजुजे बापा नमस्कार विनंतीकर मरियेच्या कथा बिन काळजा नमस्कार विनंतीकर पुस्तके पुस्तके वरंगाम देवा आमच्या सुमनते बापाच्या विठ्ठलाच्या आणि गंगाच्या नामे Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. For all the times You stood by me, for all the truth that You made me see, for all the joy You brought to my life, for all the wrong that You made right, for every dream You made come true, for all the love I found in You, I'll be forever thankful, babe.
saw the best that was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you loved me. You gave me wings and made me fly. You touched my hand like I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said no star was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love me. You were always there for me, the tender wind that carried me, a light in the dark, a shine in your love into my life. You've been my inspiration, through the life you are the truth. My world is a better place because of you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't see. You were my eyes when I couldn't see. सगळ्या विना कष्टाळवांना निवराय बरी भलायकी लांब काजारी जिवितान भुरगीं बाळांनी देणे आनी घरांत समाधान वेळाचे दोन तर मागता आमच्या उपासनीच्या देना पळय जावं राज्य तुळशी सरकार जाता देशी संवसारांत मध्ये सांगता श्री आमच्या Sinagaganto baristor nito Simon sa nyamre sa barabilo. Jacob ang Simon bante sa nga tahasne. Simon sa sumay kapan din dito tayong podcast kanin na patigation di kabadili. Mati sa shingelo ang sa hagda ng ikaw din. Kasi ganito sa tapos sa nitan si sa pumanda. Kan daw this book sa mes sa ang din sa lagaya. Lok ang din sa shihagi. Sagran shahal sa tiagarat kadaro lagi jama dale.
खातीर आनी पुस्तकां येजून घेवन केली सभा देवशा गमयले पूण ते देवशा गणांक देखून काणकाण आनी उलोवंक दिना दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या दिवशी भिजू उठलो आनी ते जड नासलेले इश्टीचे सुवातेर वचून ती मागणी करूंक लागलो ताणें सिमोन ते सांगाती ताका सुदरून गेले ताका सुदरून काड ते म्हणाले सकाळी तुका सोदता पूण जेजून तांकां जबाब दिवन म्हळें वचूया आमी लागच्या हळड्यान आनी शहरां थंय हांवें सुवार्ता बंद केली तेच खातीर हांव आयलां आनी अशें तो आपल्या गलिल्यांत घेवन भोंवन तांच्या सिनागोगान सुवार्ता प्रगट करीत आनी देवता जावन आसलो देवाचें उतर Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्या लग्ना बेसान तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशिकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतली सदां काळ एक सुरची येंत म्हज्या
आयलाय तू म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना आयलाय तू म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका आज आमकां सगळ्यांक एक वरतो संतोशीच्या दिशेन आसा स्पेशली तुमकां बघायचं ना आज तुम्ही देवाक वगडा बरी हरगार घेवन खायला त्या देवाच्या कृपेन आनी शक्तीन आज तुमची 2 काळजां 2 मनां 2 जर्नी 2 स्वप्नां एक जातली टुडे लव स्पीक्स लिसन्स and your 2 hearts become 1 journey. या वरच्या संतोषाच्या दिसा आमची सगळे नजकाच्या प्रार्थना जावन आसा की तुमचो मोग गूण जावं दी तुमचो भावार्थ स्ट्रॉंग बलिश्ट जावं दी आनी तुमचे मुखेल जिवीत अर्थाभरीत सुपट फळाभरीत जावं दी हे आमचे सगळ्यांचे मागणी जावन आसा. आज पवित्र सभा प्रत्येक तरान आमच्या भारतांत एका संताचो उडास करता देव सहायम पिल्ले म्हज्या मोगाळ
मॅकलेन तशेंच मिशेल, आज तुमी उडास धरूंक जाय मोगाचो आनी सॅक्रिफिसाचो. हो एक लायक जावन आसलो. ताणें एक हिंदू भाव जेजू क्रिस्ताचो मोग ताच्या मरणाद्वारे ताणें दाखोवन दिलो. तुमी तुमच्या ह्या लग्न संवसारांत आज एकवटतात आनी तुमचें नवें जिवीत प्रारंभ करतना जायतो सॅक्रिफायस त्याग तुमी करूंक आसा. तर हो सांत तुमचे पासून देवाची बेसांवां मागून धाडून दी आनी एक बरें देवबिरांतीचें आदर्श कुटुंब म्हणून हाडूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत प्रत्येक तरान आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्वाचे नांवेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रत्वाचो एकवट तुमचे सवय आसूं. भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो परिवंटो घेवचे खातीर आमकांच आमी तयार करया. देवा विरोध तशेंच पेल्या विरोध केल्या सरपातकांचो उडास काडया आनी म्हणुया, हांव पातकी देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडार विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगेव सदांच हांव पार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. तीं दोगांय एकच कूड जातात. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसो आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्पर देवान धरणीचे मातयेंतावन सर मनजात आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणयेक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनावरांक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी सर मनजातीक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची बोर काडली आनी ती सुवात मांसान बदली. सर्वेस्परा देवान मनशां काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली. तिका मनशां मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारांत हांव तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले एक बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. Moon
Serves por vorto moa lai do covian. Serves por vorto curpa ta chi magyan. Mog serves pora sergitam devon yeda. Mog serves pora tuje daun monis geta. Serves por vor vishwasi विश्वास पूर्णान सोलुयां. Serves por sard mai pasan jivian. Serves por coro sosni kai sambalian. आदेश ताचे मोलादी जिन्येन सदांच पाळ्यां. Mog serves pora sergitam devon yeda. Mog serves pora tuje daun monis geta. Mog serves pora sergitam devon yeda. Mog serves pora tuje daun monis geta. Alleluia. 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 सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जुवां परमाने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. तो वळू जेसून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा सै. म्हज्या बापाचे उपादेस पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेस पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचें उतर हें वाकरी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो आनी प्रत्येक जावन मोगाळ मॅकलिन आनी मोगाळ मिशेल पयल्यान पयलें ह्या दिसाचे उल्हास तुमकां हांव पाठयतां. उल्हास मॅकलिनाच्या आवयक तशेंच मिशेलाच्या आवय बापायक तुमकां ह्या दिसाचे उल्हास. तोडोनियाळ ह्या दिसा आमी करता आसतना एक गडीत पीपल ऑफ इंडिया हाचे तावन हांवें अध्ययन केल्लें वा वाचलें गडीत. तो इंजिनियरींग करचीं भुरगीं सबार तेंपां तावन मोगार आसलीं. एकाच कॉलेजीन शिकतलीं हुशार भुरगीं आनी लग्नाक एक म्हयनो आसता आसतना वा लग्नाचो दीस थंयसर नमियर्न एक म्हयनो थंयसर आसता आसतना चेडवाची भलायकी बिगाडटा आनी चेडवाक सर्तीक चिकित्सेक व्हरता आसतना थंयसर कळोवन येता की चेडवाक
कॅन्सर पिडा आसा आनी थंयसर धाकटेर त्या चेडवाक वा ताच्या वडिलांक थंयसर सांगतात सर्तीक तेंप हें चेडूं वांचना 4 ते 7 म्हयन्यां भितर ताची आवदी कित्याक म्हळ्यार निमाण्या अंताक ताचें कॅन्सर पावुल्लें आनी ह्या वेळार सगळें कुटाम दोनी कुटुंबां थंयसर गोंदोळाक वळोवंक जातात पूण चेडवाक ताच्या जिवितांत बरवोसो आसलो आनी चेडवाच्या की सर्तेक मापान त्या चेड्याक बरवोसो आसलो ताका सबारसना सांगतात तें मरण पावता मरण पावच्या आदीं तूं ताच्या लागीं लग्न जा पूण चेड्यान सांगलें तें गूण जाल्या उपरांतच हांवें ताच्या लागीं लग्न जावचें आनी खंडीत जावन तें एक दीस गूण जाता आनी अशें त्या चेडवाची चिकित्सा वा ताच्या सांगाता रावचें सगळें हो चेडोस करता कितें आवय बापाय ताच्या सांगाता आसली तांच्या की दोडत्या मापान वो तसो मोग करनासलो चेडो ताच्या सांगाता रावता दीस आनी रात म्हणल्या बरी ताच्या सांगाता रावता ताची सेवा तो करता आनी ताच्या जिवितांत बरवोसो पांगता आनी अशें सुमार 7 वर्सांनी तें थंयसर संपूर्ण मापान त्या पिडेतावन गूण जाता आनी इतलीं वर्सां ताचेर थंयसर बरवोसो त्या कुटुंबाक त्या चेडवाक चेड्याचेर आनी चेड्याक चेडवाचेर बरवोसो आसलो आनी अशें परत थंयसर तांचें लग्न मुखार घालन थंयसर लग्न जावंक परत थंयसर एक हप्तो आसा म्हणटा आसतना परत तें चेडूं अवघडाक वळोवंक जाता आनी अवघडाक वळोवंक जाल्ल्या वेळार ताचो पांय कितें आसलो थंयसर शस्त्रचिकित्सा करन ताका परत त्या पांयाक रॉड घाली जाय पडटा आनी अशें परत तें आंतोळणाक पडटा पूण तो चेडो निराशी जायना चेडूय निराशी जायना थंयसर धाकटेर तांकां सांगतात सुमार 1 वर्स म्हणसर ताका पुर्त्या मापान बरें जावंक थंयसर वेळ लागता आनी हो चेडो परत त्या चेडवा सांगाता रावन ताका थंयसर ताच्या जिवितांत बरवोसो सांगता मात्र न्ही विविध रितींनी ताका तो आदार दिता सुमार 3 म्हयन्या उपरांत सांग पुरो ताका फिजिओथेरापी बरी आनी ताका चलोवचें कांद्यार हात घालून ताका मुखार मुखार आपोवन व्हरचें ल्हान मेटां काडून कुमो करचें हें सगळें तो कुमो करता आनी सगळें जावन परत तें बऱ्या भलायकेक संपूर्ण मापान तें परत बऱ्या भलायकेक फाटीं येता आनी ह्या उपरांत थंयसर परत तीं दोनी कुटुंबांची सांगाता मेळोन तांचें लग्न थंयसर बूक करतात वा लग्न दीस नम्येरतात एका सप्त्यान म्हणल्या बरी आनी व्हडा गद्दाळ्यान तांचें लग्न जाता आनी उपरांत तें घडीत सांगता एका वर्सा उपरांत तीं भुरग्याकी सल्म दितात आनी सगळें तांचें जिवीत एक संतोशाचें जिवीत जावन बदलता हेच्या घडितांत शिकोवंक जायतें आसा तें चेडूं केदाळागी मरण पावतें पूण चेडो तसो लग्न जावचो चेडो वा तसो मोग केल्लो चेडो ताका ताच्या जिवितांत बरवोसो फांकयता मोग दिता आनी तूं एकसुरें न्हय हांव तुज्या सांगाता सदांच आसा म्हणली खात्री आनी देवाचेर तांणी दवरलो बरवोसो आनी सक्कड वादळां मदें अनवरां मदें तीं जिखोवंक शकतात मोगाळ मॅकक्लीन आनी मिशेल आज तुमच्या वर्त्या ह्या संतोशाच्या दिसा आमी येता आसतना दोनूच संगती तुमच्या जिवितांत उडास दवरूंक 3 संगती पाळोवंक आनी निमाणें एक मागणें दिसपट्टें करूंक पयले 2 संगती तुमच्या जिवितांत उडासान दवरूंक वा तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तुमी उडास दवरूंक पयलें मागणें आनी दुसरें मिसांव पयलें मागणें हांवें जर तर तुमकां सवाल विचारलें तर तुमकां कोणें सांगाता हाडलां कितें जाप दिता तुमी आं देवा व्हेरी गूड देवान तुमकां सांगाता हाडलां वा जेसून तुमकां सांगाता हाडलां देखून तुमच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत जेसूक केदाळाय विसरा नाकात देव तुमकां दिता आसतना कितें बरें मॅकक्लिना कितें बरें मिशेला कितें बरें तें दिता
वा जेजू दिता आसतना बेस्ट कितें आमकां वा तुमकां तो दिता देखून तुमी उडास दवरूंक जाय. आसतावन तुमी दोगांय एकामेका बेस्ट, मॅकलिनाक मिशेल आनी मिशेलाक मॅकलिन तुमी बेस्ट देखून मॅकलिन तुवें उडास दवरूंक जाय. सर तर देवान तुका ह्या संवसारी हाडलें तर कोणा खातीर? मिशेला खातीर. आनी मिशेलाक जर तर देवान ह्या संवसारी हाडलें तर मॅकलिना खातीर. म्हणण्याचें पुस्तक 18 अध्याय 22वी वळ सांगता जाका एक बरो पती मेळटा वा एक बरी पतीन मेळटा ताका संतोष लाभता आनी सर्वेस्पराची कृपा लाभता. आनी खंडीत जावन आयच्या दिसा दिस सर्वेस्पराची कृपा तुमी घेवच्या सक्रामेंता मारिफात आनी तो संतोष एकामेका दिवच्या मारिफात तुमकां मेळटा. देखून तुमच्या कुटुंबाचे वितांत मागणें सदांच आसूं दी. आंबोरी तेर्स देवाचें उतर तुमच्या लग्ना जिवितांत सदांच आसूं दी. धैर्यान तुमी सांगूंक जाय आमच्या कुटुंबाचे वितांत आमच्या लग्ना जिवितांत मागणें आमी कळिल्लें ना. मलगड्यांची सांगणी उडासडची तर अंकवार मायेचें वा मोरये मायेचें रजार केल्यार काजार बेजार जायना. देखून मागणें तुमच्या जिवितांत आसूं दी तवळ काजार बेजार जायना. दुसरें मिसांव आसतावन तुमचें म्हणलें नवें मिसांव आराम जाता. दोन कुटुंबांतावन दोन जाग्यातावन तुमी आयल्यात पाटी एकाच जाग्याक तुमी वेतात. तुमचे तावन एक नवें कुटाम पवी सभेक आयच्या दिसा मेळटा. देखून मिसांव म्हणटा आसतना येदोळस तुमकां याजकान सांगलां दोतोनीन सांगलां दोन रितींचें मिसांव तुमकां आसा. एकामेकाचो मोग करचो आनी दुसरें भुरग्यांक जल्म दिवचो भावार्थांत व्हड करचें. एकामेकाचो मोग करचो म्हणटा आसतना तुमी उडास दवरूंक जाय. मोग मात्र लग्ना बेस सांबाळटा. मोग मात्र एकामेकाक सांडून घालिना. मोग म्हणटा आसतना विविध रितींचो मोग आसा पूण तुमी उडास दवरूंक जाय. तुमचो मोग जावंक जाय इट इज मोर ऑफ केअरिंग लव म्हळ्यार जतनायेचो मोग एकामेका जतनाय करचो मोग. देखून मॅकलिनाक केदाळाय भोगूंक न्हूचो हांव एक सुरो न्हय. म्हज्या सांगाता मिशेल आसा आनी मिशेलाक केदाळाय भोगूंक न्हूचो लग्ना जिवितांत हांव एक सुरे न्हय. म्हज्या सांगाता मॅकलिन आसा. उडास दवरूंक जाय. दीस वेता वेता आसतना सगळें नास जावन वेता. जावंक पुरो आज कितें फुलां आसात तीं बावोन वेतात. तुमी घाल्ली मुस्तायकी पोरणी जावन वेतात. कितें फोटोस आल्बम व्हिडियो पुरा पोरणे पोरणे जावन वेता. जावंक पुरो आज मस्त जाणां तुमच्या सांगाता आसात फाल्यां तावन जाणां उणें उणें जातात. तीं तांच्या कुटुंबाक वेतात. घरा आयिल्लीं सयरीं थोड्या दिसांनी पाटी वेतात. तुमच्या कुडीची सोबाय क्रमेन ती नास जावन वेता पूण मोग मात्र उरता. देखून सदांच तुमच्या कुटुंबाच्या वितांत मोग आसूंक जाय. सबार पोवटी जायत्या काजारी जोड्यांक हांवें पळयलां. मग काजार जाल्यार सुरवेर एकामेका हात कांद्यारत आसतात. एक 15 दीस हांवें म्हज्या काजिनाक आनी बरो पळयलां. हात कांद्यारत खंय येतानाय हात कांद्यारत आसता. मागीर जावंक पुरो सुरवेर मिसाक येताना ती ओट्टूक आसतात. एकात्त बांकार ओट्टूक बसतात. मागीर इल्ले दीस गेल्लेत बांक पाटी मुखार जाता. एकली एका मुखल्या बांकार वा एकलो फाटल्या बांकार. सुरवेर तावन ओट्टूक वेची मागीर क्रमेन जावंक पुरो एकलो 5 मिनटां पयलें वा एकली 5 मिनटां उपरांत सुटता. वा उपरांत 5 मिनटां आसलीं 15 मिनटां मागीर जावंक पुरो दादलो एकत 15 मिनटां पयलें ही गरजेक येता. स्त्री 15 मिनटां उपरांत मागीर 15 मिनटां आसलीं मागीर तांचें मिसत दुसरें जाता. एकलो शनवारा वेता एकलो आयतारा वेता वा एकली आयतारा वेता. देखून तुमचें सांगातपण कितें आसा तें दीस वेता वेताना उणें जावंक नजो तें मुखार वचोंक जाय. मिसांवान दुसरें भुरग्यांक जल्म दिवचो भावार्थांत व्हड करचें. सदांच तुमी उडास दवरूंक जाय. तुमच्या कुटुंबाच्या वितांत एक नवो जीव तुमचे तावन ह्या संवसारी येता. एक नवें बाळ तुमचे तावन ह्या संवसारीक येता ह्या संवसाराक येता. देखून वर्तें तुमचें मिसांव भुरग्यांक जल्म दिवचो आनी भुरग्यांक भावार्थांत व्हड करचें. हाकेर करता आसतना पापा फ्रांसिसाची मॅजिकल वर्ड्स 3 शब्द
पापा फ्रांसीस हर एका काजारी सोड्याक तांच्या काजारी जिवितांत वापरूंक सांगता मॅजिकल वर्ड्स म्हणून इंग्लिशान आमी म्हणटा फर्स्ट प्लीज, सेकंड थँक्यू आनी थर्ड आय एम सॉरी. फर्स्ट प्लीज हो शब्द मॅक्लीन तूं आराम कर, कित्याक म्हळ्यार तूं बचप्याचो, तुका न्हू हर एक दीस हो शब्द प्लीज म्हणलो शब्द केदाळा पुरा तुका वापरूंक जाता. प्लीज हो शब्द तूं वापरूंक वा पयलें म्हणूंक प्रयत्न कर. मिशेलाक दुसरो शब्द थँक्यू. खंयसर तुका मॅक्लिनाक थँक्यू म्हूण सवकास आसा. थँक्यू म्हणलो शब्द तवळ तवळ तुज्या कुटुंबाच्या वेतांत वापर. आनी तिसरो शब्द दोगांयकी, आनी तूं हांव फस्ट तूं फस्ट म्हणून ना, आय एम सॉरी. दोन कुटुंबांत हांव तुमी आयल्यात वा दोन रितींचे सैम तुमच्या संगात आसा देखून तवळ तवळ चड उणें घडटा आसतना सॉरी म्हणलो शब्द तक्षणा वापरा. पापा फ्रांसीस म्हणटा कोल्ड वॉर जायनाये तुमच्या मदें, जावंक पुरो राग झगडें जायनाये. आनी बोवा पुरबायन तो सांगता केदाळे रातीक रागान न्हिदोवंक वचनाकात. तवळ देखून उडास सवरा केदाळा सोडून तुमच्या कुटुंबाच्या वेतान जाता वा दुसरी अभिप्राय येता वा केदाळा तुमकां बघता हांवें चूक केली तवळ वो आय एम सॉरी म्हणलो शब्द वापरा. आनी निमाणें तुमकां हांवें हर एका दिसा म्हणूंक सांगचें मागणें जेसू मोरी जुसे आमचें कुटुंब राखा, सांबाळा आनी चलया. हे मागणें सदांच तुमच्या कुटुंबाच्या वितांत तुमच्या लग्नाच्या वितांत एक पावटी म्हळ्यार पुरो जेसू मोरी जुसे आमचें कुटुंब राखा, सांबाळा आनी चलया. परत उडासडचें तर दोन संगती तुमच्या कुटुंबांत उडास दवरूंक मागणें आनी मिसांव म्हणटा आसतना एकामेकाचो मोग करचो आनी भुरग्यांक जल्म दिवन बाबार्थांत व्हड करचे. तीन शब्द तुमच्या कुटुंबांत वा तुमच्या लग्नाच्या वितांत पाळूंक हांवें सांगिल्लो शब्द मॅक्लिनाक प्लीज आनी तुका थँक्यू आनी दोगांयकी आय एम सॉरी. आनी निमाणें तुमी हर एका दिसा करूंक जाय जाल्लें मागणें जेसू मोरी सुसे आमचें कुटुंब राखा, सांबाळा आनी चलया. तर आमी हांगासर आसतलें तुमकां सर बरें मागता. ह्या तुमच्या वर्त्या दिसा तुमी लग्ना बंदांत एकवट आसतना देव तुमकां लांब लग्नाचें वीत सांगाता संतोशान, माया मोगान, दादोसकायेन, भुरग्यां बाळां सवें कुटुंबाचें विता सवें फावो करून दी. कितें तुमची मागणी आसात वा आशा आसात सक्कड तुमच्या जिवितांत जारी जावं दीत. आनी असली कृपा ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत हांव मेळोवन दी म्हणून मागता. मोगाच्या इश्टानो मॅक्लिन आनी मेलिशा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोहर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विस्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी खटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. मॅक्लिन आनी मिशेल कोणेंच बळ करनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिबितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लिखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव मॅक्लिन तुका मिशेल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मिशेल तुका मॅक्लिन म्हजो पती म्हूण घेता.
सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण बसयता. तुम्ही पवी सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो पुंतयो आनी भांगराचे नग तुमी एकामेकाची मोगाची आनी विस्वासाची खुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. मिशेल, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मॅकलीन, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Wasuya toboro, Sumyadin wasuya toboro, Sumyadin wasuya toboro, Moga paribita sukoro. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या सुमयान एकामेकाचो मोग करा म्हणून आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियेवंक देवाचोच आदार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभे पासून प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून संगता जियेवंक आनी आपलें कुटुंबी जिवीत सारूंक येतात त्या मॅकलीन आनी मिशेला पासून आनी सगळ्या काजारी जोडयां पासून देवा लागीं मागुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पापा साहेबाक, बिस्पांक, ह्या जाकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक विंचलाय. ह्या तांच्या वावरान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. बापा आमचे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मॅकलीन आनी मिशेल मदलो लग्न बांदतीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचो. त्या पवित्र मोगाचे घोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मॅकलीन आनी मिशेल सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन पोट जोडूं आनी गुणेस भुरग्यांची आवय बापूय जावन ती फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पती पत्नी सो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. मॅकलीन आनी मिशेल हांचो काजारी जिविताचो संबंद जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्याचे मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी हांगासर हाजार आसच्या सोमेज संध्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जिवन म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ही मागणी आमी करता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता द्वारी. आमेन. स्वीकार कर बापा, वायंदकांचो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां जावं भेटय
शिवोन दैविक देवी सर्गीची स्वीकार कर काळीक मोगाची ओत आमचे कृपे शिवोन दैविक देवी सर्गीची भावा आणि भयणीनो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या नेक्या पळय सभेच्या नांवान सर्वेस्वर मानून घेऊ. प्रतीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठायल्याय, तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूंच तांकां सदांच एकवटलेली मैपसान सांबाळ. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कसमरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बुकसाणें मिरच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें वारुतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. सुम्याची सुतुचे मरणामी संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोणामी परगडता, तुझ्या येण्याकामी अद्रेकता, तुझ्या येण्याकामी अद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उद्यास करता आनी हो सेवितसो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पंथाक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक हे तुजे परचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय
आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतास तसो भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जावचो म्हण तुवें थारायलें. तर मॅक्लिन आनी मिशेल तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक देव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आनी आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूंक. हे तुजे दुवे मिशेलाक तुज्या सुबाम देण्यांनी बरें. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्याय तुज्या पुता मॅक्लिनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्याची तो जतन घेव. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात, तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दनदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाची दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मायेमेगो सगूर जावन एकामेकाक मोगान शांती दियात. सोम्या आशीर्वादी सदा. सुखान दुखान पिडे भलायके विश्वासी रावूच्या. माया मोगान आपल्या सगळ्या जिवितान कृपा दिसोलुच्या. कालाचे
मोगा दिता तुका लग्ना बादाक एक मोठेल्या जोड्याक सोन्या आशीर्वादी सदा. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, मॅक्लेन आणि मिशेल तुझ्या पुता आणि धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देणयापासून तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्ना संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयण सदांच तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझें नांव आणि तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. विशेष आशीर्वाद जोडून काण घेवंक कलांनी हरयतान आपलो मान बागून सो. सर्व पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकुळट करूं आणि तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रतिमोगान सदांच भरो आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालो. वसुनियात क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. दादल्या आणि स्त्री मोदलो सांगातांचो देवान भावो केलो एकामेकांक ताणी दिवचो सैरीक सोलो तांचे मोगे जाल्लो आगीर पर्यंत ताणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र बेंदिल्लो कुरपेन तांकां सदां बोरचो देवान जोडला ते मनशांक मोडूंक जायना लग्ना बेसान हो एकवट मोरा पोरया देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसान हो एकवट मोरा पोरया मोगाळ पुत्रा सोवे आव्हान मोरे आशीर्वाद दिवाका. आमापासून विनंती कर भाग्यवान दुसऱ्याचे कृपेन निवारण आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाळ मॅक्लिन आणि मिशेल हजर असल्या सर या सगळ्याच्या तर्फेन म्हजे तर्फेन सर सैर्यादारीच्या तर्फेन तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि सगळें बरें जावं. तुमचें लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत उपरांत जावं कशें कार्यय तें बरें जावं. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांगची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजां आमची मोग आफसांत सांगात आमी चल्या अकेत देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकांक. जिणेंत तुये काळजांत तुये
निसळ वदनार तुझ्या जीवन पावली फुला सूर्योत दर्यांत लिपोन गेला तारा सुतळबार वैरण हांव तुझो तूं म्हजे आज या वेळा